नासनोडा येथील जयदेववाडा परिसरातील श्री रावलघाडी ग्रामस्थ पंचायतन देवस्थानात होळी उत्सव पारंपरिक पद्धतीनं मोठ्या उत्साहात साजरा करण्यात आला। देवस्थानात विधिवत पूजा अर्चा करून होळी प्रज्वलित करण्यात आली। ग्रामस्थ व भाविकांनी मोठ्या संख्येने उपस्थित राहून सणाचा आनंद लुटला। उत्सवानिमित्त देवस्थान परिसरात भक्ती व एकात्मतेचं वातावरण निर्माण झालं होतं। तो आडपय फोंड्यासान येयल्लो आसा, मुद्दम आपली कला सादर करपाक येयल्लो आसा। जी कला ज्यो म्हणण्यो आसात, ज्यो आमी ढोल वाजयतात, होळयेक आमी म्हणी ज्यो अश्विन आमच्या गावात परंपरा इतल्या कमी 200-300 वर्सां हेचो महत्व आसा की जेन्ना आयज आमी सकाळच्या दिसाकसून जेन्ना गांवच्या भुरग्यांचे होळी हाडटा आनी आमी जमनीक घालता आनी ताका पुजा करता। आमचो भटजी आसा तो भटमा पुजा करता। त्या निमित्तान थंयसर आमी होळयेक पयलीं उदो घालतात। मागीर जेन्ना हांगासर आमी जशें साठया कोण स्पॉन्सर करता, कोण डोनेट करता, अशें करून हांगा साठया आसता ते हांगासर होळी घालता आनी ते निमित्तान एक 9-9:30च्या निमित्तान गांवचे हे भारतीय म्हाका दिसता पयलीं आसतली होळी ही हांगासर ट्रेडिशनल म्हटली जाता। सो ट्रेडिशनल म्हटल्या कारणान तशेंच जेन्ना लोक गांवांतून येता आनी ते उद्यासून धांवता, जी पिळ्या आसा ते वायडा ते गोंयचे अशें करून ते ही आमी होळी घेता। तशेंच 7व्या दिसा गांवांतलो गुलाल आसता तेन्ना आमी रंगमंचन म्हणटा ते आमी सगळ्या गांवांनी घराघरांत वयता आनी रमता मेळो घेवन येता। तेन्ना सगळ्यांचे घरा कडल्यान कितें कितें कॉन्ट्रिब्युशन करता ते आमच्या देवस्थानाक आर्थिक मदत जाता आनी ते निमित्तान आतां जी होळी जाता ते निमित्तान सगळ्यांनी बरी हेचो फायदो घेवचो आनी हे जे आपले स्वता जे खंय तरी वायट पिडा आसा ते उद्यासून वयतली ते निमित्तान बरे भशेन तुमी धांवची। कित्याक आमी नॉर्मली जे आहा म्हणजे शेवटेचो एंट्री आसता तशीच ती एंट्री करून भितर येता आनी अशें केन्ना केन्ना चुकून केन्ना फाटसून ताका जावचें न्हू आनी अशेंच करून ही ट्रेडिशनल होळयेक अशें व्हडले निमित्तान जे सगळे तुमी हांगासर येयल्ले आसा आनी अशेंच फुडें करून अशें येवपाचें होळी आमची आतां बरे भशेन जावची बाय आयज आमी पळयलां की नाशनला ह्या गांवान आयज होळी बऱ्या तरेन मनयली वयता। सगळो गांवचो लोक आसा। होळी ही परंपरा केन्नाच्यान तुमच्या नाशनला ह्या गांवान चालू केली हेच्या बद्दल थोडी म्हायती दिया। आमी भुरग्यांले येता म्हणून ही जाणट्यापणां म्हणजे जेन्नाच्यान आमी भुरगे नाचताले होळये कडेन आतां नाचत आमी व्हडले केन्ना जाले तेच कळोंक ना आमकां। तशें आसतना आयच्या दिसा हांव ह्या देवस्थानाचो चॅरमॅन आसा, म्हणजे प्रेजिडेंट आमचो सतीश भाई आसा आनी हे दिसांनी आमी मातशें ध्येय कशें कितें तरी होळयेक म्हणजे एक शंभू म्हणटा तो एक आडपयच्यान ताका आमी हांगा मुद्दाम आपयल्लो आसा आनी एक स्टेज प्लॅटफॉर्म करून सगळे भुरगे आयज आमकां शिव प्रतिश्ठान हे संस्थेनूय बरो एक मदत कशी केल्ली आसा। ढोल ताशा पथक तो तेंचो आनी इतिहास जर जाय न्हू जाल्यार आमचो आदलो अध्यक्ष श्री योगानंद नाईक हो तुमकां इतिहास दितलो। श्री योगानंद नाईक भाई आम्ही पळयलां की नाशनला ह्या गांवान बऱ्या तरेन होळी मनयली वयता। सगळो गांवचो लोक एक जाता, होळी जळयली वयता। हेच्या बद्दल थोडीशी म्हायती दी आमकां। म्हायती म्हणजे कशें आहा की पयलीं सगळ्यात पयलीं 1991 आमची स्थापना जाली। तेच्या पयलीं पासून होळी आसली त्या सायडीक म्हणटा
जालें मागीर आमी मंडप बांदलो म्हणून आतां एवढ्या काडली. पयलीं आमी होळी जाता आमचें एक फाटल्यान बोतेल म्हणून आहा पळय थंयसून त्याच्या हितूनसून ती होळी काडून भुरगे आमचे सगळे ती व्हरून तळ्यार व्हरतात. तळ्यार वचून मागीर सरळ अशी येवप आनी आमच्या हे देवस्थान आहा तेका 5 प्रदक्षिणां घालून परत आमी ही होळी हांगासर उबी करतात विधिवत सारकी पुजा बिजा करून सगळें करून आनी मागीर ही होमखणांक आमी उजो घालता. उजो घालना फुडें मागीर तेचे पिंगळे पिंगळे सारके सायडीक तितूनसून सगळे लोक सगळ्या धर्माचे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम कोण आसा ते सगळे त्या धर्माचे हितून वयता. पण कोणाक कसली इजा बिजा तसले आज पर्यंत कांय जाल्लें ना. ते खूब पयलींचें देवस्थान आहा. आमचें मेन देवस्थान म्हणजे हांगा आसा फाटल्यान आहा तें. मागीर आमी भुरग्यांनी आनी आमचे जाणटे आसा विष्णू आसा तेणी म्हाका फुडाकार घेतलो बाकीच्या सगळ्यांनी तेंचो चुलतो आसलो तेंच्यांनी चड पयलीं हांगासर फुडाकार घेतले. आमी तरी नवे भुरगे मागीर आमी बरो प्रोग्रेस करून बरी उदरगत करून हे सगळें उबें केलें. कितली वर्सां जाली ही परंपरा चालू आसा? ही पयलीं पासून आहा. पयलीं आमी सादारण म्हाका आयडिया म्हणजे आमच्या परंपरा जी आसा ती सादारण कोणाकूच खबर ना. पोर्तुगीज टायमा वयले आमच्या आसा आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाची स्टडी करून गेल्ली आसा. इतले आदले आसा पळय ते म्हाका दिसता बार्देजान पोर्तुगीजांचो हमला जाल्लो तेन्ना आमचे देवळां उद्ध्वस्त जाल्ली तेन्नाची आतां कोणी येवन हांव तर कितें उलयता तेंच्यांनी येवन अवश्य पळोवचें. भरपूरशे लोक भुरगे आर्कोलॉजी स्टडी करतात येवन वयतात हांगा पळयतात कितें तरी आसा हांगा खूब भरपूरशे आमचे देवूळ हांव भुरगेपणान ते नासले थंय तेंच्यांनी येवन म्हणून आमकां दाखयलें हांगा आसा म्हणून देवूळ आसा म्हणून. देवूळ आसा. पयलीं हांव भुरगेपणान आमी येताले आमची एक धाकटीशी घुमटी आसली हांगा मागीर मदींच तेंच्यांनी येवन म्हणलें आनी हांगासर आमकां खरेंच एक खांबे गावले तेची बुनयाद गावली आनी ते आमचें देवूळ तेंच्यांनी उद्ध्वस्त केल्लें. तेन्ना आमी गांवगांवांनी हें आमच्या देवाचें नांवूच आमी दवरलें आसा रवळगाडी ग्रामस्थ देवस्थान. म्हणजे पुर्तुगेजाच्या टायमार हांगासर देवूळ देवूळ आसले. आमच्या गांवांत एक सुद्दां असो मनीस ना की सो त्या टायमार तेंच्यांनी ते मोडलेले. आमचो एक हे आसा की हो उत्सव होळी उत्सव पळय आसा तो आदलो वर्धापन दिन हे होळी आनी रामनवमी ही सगळ्यांक खबर आसता. होळी उत्सव केन्ना स्टार्ट जाता कोणाकूच खबर ना. म्हणजे देवळाचें अस्तित्व अजून आसा हांगासर? आसा. तुमी मातशें दाखयता आमकां? घुमटी आसली आमी एक 2 खांबे फाटसून हांगासर पयलीं तरंगा बिरंगा जाताली अशें म्हणून आमी जेन्ना आर्किओलॉजिकल पळयला पळय तेन्ना कुंडीलांनी ताचो रेकॉर्ड आसा. हांगा तरंगा जाताली जात्रा जाताली पण ते आमचे धालो जाताले ते सुद्दां आमकां खबर आहा. आतां हे खांब्याचे मागीर आमी मातशें रिनोवेट केलें काय दिसपाक जाय म्हणून सारकें हांगासर बेर बी सगळी आयकली आसा उरलेले तर मागीर ते आमी हांगासर एक हांगासर आनी पयस आसलो तो मागीर हाडलो आमी हांगासर 1991 मागीर आमी ती स्थापना केली हांगासर रवळगाडी देवस्थान. हें आमकां पयलीं खूब जाग्यार प्रसाद बिसाद घेतले खूब पयलीं प्रसादाक आमी खूब जाग्यार भोंवले तेन्ना कळ्ळें हेचे हांगासून जेन्ना पळय बाटाबाटी जाली तेन्ना हितून पावले पालीन अडवल पालीन हें देवूळ आसा रवळगाडी. तर लोकांक कितें जालां चडशे लोक थंय वयता कितें सांग तेंकां ते खबर आहा रवळगाडी तेंचो देव ग्रामस्थ आमी सगळे ग्रामस्थ नासदोळकार कामत त्याच्यानंतर चारी त्यांचो हो देव बरो म्हणून ते मागीर चडशे थंय वयता दुसरे प्रोग्राम जाता तेंचो कितें. पण आमी मूळ हे हांगासून ते शांतादुर्गा आनी कितें अशें 2-4 देवस्थानां मागीर थंयसर ती स्थानीक जाली कित्याक हांगासून बाटाबाटीच्या टायमार दासोरात पळय म्हणून अशें जालां हें